एक कुशावती जिल्ह्याचो युवा अध्यक्ष जावन आसा भारतीय जनता पक्षाचो आनी तूं एक लोकल जावन आसा मोलेचो आनी कुळ्यान जी दुधसागर न्हंय आसा त्या मोठ्या प्रमाणात हांगा लोक बुडटा. गेल्ल्या आयताराकूच 4 जाण बुडलेले आनी ह्यो आयतारा 2 जाण भुरगीं बुडले. तेन्ना कशें कितें पळयता तुमी हेवटेन? नमस्कार, माझं नाव सुहास गावकर. हांव मोल्या पंचायतीचो पंच. तशेंच आतां हांवें पळयल्लें आसा की ह्या 2 आयतारा 2 केसीस जाल्या, व्हडल्यो केसीस जाल्ल्यो आसा हांगा बुडपाच्यो. सो आपल्या घरांतल्यान जेन्ना यूथ खंयचोय जर भायर सरता जाल्यार जर कोणाक पेंवपाक कळना बाबा जाल्यार तेंच्यांनी न्हंयेन भितर वचपाचें ना आनी न्हंय कडल्यान पयस रावपाचें. आनी ह्यो अशें जावपाक जायना. हेच्या खातीर पुलिसांनी बी न्हंयच्या सायडीच्यान मातशी गस्ती वाडोवपाच्यो. आमच्या पंचायतींतल्यानूय जर लोकांक जर दिसता कोण न्हाता आसना जाल्यार तांकां सांगपाचें बाबा की बाबा न्हांव नाका किंवा खोल उदकान वचनाका. थंय सगळ्या पॉयंट्सार अशें न्हाता थंय पॉयंट्सार मेन म्हटल्यार ते पुलीस आसपाक जाय. आनी पुलिसांनी संडे आनी शेनवार आनी आयतार म्हटल्यार मातशी गस्ती आपली वाडोवपाक जाय. तुका दिसता ते लोक येता पळय तांकां खंयचो स्पॉट दिवन थंय तांकां जीवरक्षक बी दवरपा जाय, लायफ गार्ड बीन? हय, लायफ गार्ड. आनी एक जर भुरग्यांक आमच्या गोंयकारांक म्हणजे कितें गरमी जाता की ना भायर सरपाची भरपूर उमेद आनी ती बी न्हंयच्या सायडीक वचत जाल्यार ती उमेद आनीकूय वाडटा तेंची. सो त्या जाग्यार एक बाबा पंचायतीन खंय तरी आपले स्पॉट खंयचो करपाचो आनी थंय हेंवूय दवरपाचें, कोण आमचे लायफ गार्डूय दवरपाचे. जाय जाल्यार थंय गार्बेज जर करून कोण वयता जाल्यार तेंच्या खातीर कितें पंचायतीन पे बी घेवपाचो. सो मेन म्हणटा ते पुलीस आनी लायफ गार्ड आमच्या ह्या एरियेन आसपाक जाय. कित्याक की भरपूरशे यूथ भायर सरता, गोंयभराचे यूथ भायर सरता आनी हे सायडल्यान न्हंयचेर भरपूरशे जाण येता. सो आनी न्हंयचेर जर कोण वयता जाल्यार तेंच्यांनी ही खरेंच आपली काळजी घेवची आनी खोल उदकान वयचें न्हू बाबा. उदकाचो उदक कशें व्हांवता, कितलें उदक खोल आसा तेजी बी गस्ती घेवपाक जाय. ओके, नमस्कार. आमी कुळ्या आसा जे जाग्यार आयज 2 जाण हांगा भुरगे बुडले. हे फाटल्यान पळयता तुमी म्हाज्या फाटल्यान जे तळप आहा त्या तळपायल्यान बी भुरगे उडी मारता आनी हांगा स्पेशल न्हावपा येता. ती सायडीन सगळ्याक कोण आसल्या कारणान ते दोगां बुडलेले आसा. शिवलिंगप्पा मंजुनाथ दांडीन व सागर बसवराज दांडीन हे दोगांय भावाले चले. दोगांलो एकटो चलो हांगा बुडलेलो आसा. दोगांय स्टुडंट. जो शिवलिंगप्पा आसा वो 17 वर्सांचो आसा आनी जो सागर आसा तोय बी त्याच वयाचो आसा. दोगांय विद्यार्थी. ते काल कर्नाटकाच्यान कितें हांगा आयिल्ले, घरा कडेन आसले आनी कुळ्या रावताले ते. आनी आयज बापायन तांकां कोणाक वचनाका सांगलें तरी हे न्हावपा येयले कडेन हे बुडलेले आसा. आनी ही घटना 11 घडलेली. तेंची बॉडी काडून आतां सद्या कुळी पुलिसांनी पंचनामो करून ही बॉडी हांगा पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव धाडलेली आसा. तेन्ना अशें लोकांनी सांगलेलें आसा की हांगा जे भारतीय जनता पक्षाचो कुशावती जिल्ह्याचो अध्यक्ष सर्वेश गांवकर हेणी सांगलेलें आसा की हांगा मोठ्या प्रमाणात जे लोक येता तेंच्यांनी आपली सावधगिरी बाळगोवपाची गरज आसा. तेन्ना आनी हांगा पुलीस गस्त ती वाडोवपाची गरज आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा.